काल इलेक्शन कॅन्सल जालां. हायकोर्टान एक ऑर्डर दिली अंडर द पीपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह एक्ट अंडर 151 कितें लावन की जो पर्यंत 1 वर्स जर आमदाराक मेळना आसत कावंटींग जावन जाल्यार इलेक्शन घेवपाक मेळना. मिनिमम 1 year टर्म हो आमदाराक त्या निवडून आयिल्ल्या आमदाराक मेळपाक जाय. तो कोर्ट ऑर्डरी विशयी कांय ना. थंयचा नागपुराचो हायकोर्टाचो एक तेंचो हें लायिल्लें जजमेंट. पूण हें पयलीं जाल्यार बरें दिसतलें, बरें आशिल्लें. कारण ही सगळी जी चूक आहा ती इलेक्शन कमिशनाची आसा. इलेक्शन कमिशनान थोडो तरी कायद्याचो अभ्यास करूं जाय आनी अशें ह्या नाजूक परिस्थितीचेर तोडगो काडपाक जाय. फुडें ही मिस्टेक जावं जायना. हो लोकशायेचो लोकशाही ही सर्वश्रेष्ठ आसा आनी इलेक्शन कमिशन जें आसा एक स्वतंत्र संस्था जी ज्युडिशरी आसा. सो तिका निर्णय घेवपाचो हक्क आसा. पूण जेन्ना असो पायगंडो पडटा तेन्ना लोकशाहीत लोकांचो विश्वास तिचे वयलो कमी जाता हें त्यांनी चिंतूंक जाय. फुडें कितें करता आसतना कोणी सांगलें सत्तेर आसूं न सत्तेर आसूं म्हणून त्यांनी कशें वावरप हें चुकीचें आसा. आज फोंडा मतदारां मदीं खूब नाराजी जाल्या. मतदारूय तयार जाल्ले आनी एक नवी उत्साह निर्माण जाल्लो लोकां मदीं की बाबा आमकां आज आमदार मेळटलो आनी कितें तरी फुडें डेव्हलपमेंट जातलो. पूण ती निराशा आज मतदारां मदीं आमी जेन्ना विचारलें तेन्ना खूब निराशा मतदारां मदीं आसा. आनी म्हाका गॅरंटी आसा की प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हे जी कितें आश्वासनां दिल्या ती पूर्णतांत व्हरतले आनी ही निराशा तेंची ह्या मतदारांची पयस करतले. कशा प्रकारची निराशा आसा लोकांची? अरे एक आमदार मेळटलो, कामां जातली, एक उमेद आसताली. नवो आमदार जालो की तेजे कडेन वचून तरेतरेची कामां मागूं शकता न्ही. आतां कोणा कडेन मागतले अशें जाता. सो 27 इलेक्शन एप्रोचिंग. 27 इलेक्शन हे परत भाजपा मोगू युतीचें आसतलें. आनी आतां बाकीचे सगळे जे कितें टर्म्स ठरपाचे आहा ते आमचे अमित शाह किंवा फडणवीस सारके लिडर आहा BL संतोष ह्या लिडरा मार्फत कन्सल्टेशन करून टर्म ठरतले. जी BJP एलायन्सान ह्या 27च्या निवडणुकीक वतले. सो यू आर प्रिपेर्ड? या वी आर प्रिपेर्ड अँड वी आर प्रिपेरिंग इट. आता 27 पर्यंत आमदार ना म्हणून तर हें न्ही प्रॉब्लेम न्ही. गेली 4 वर्सां कांय अशी गजाली आसा की ती जाली ना म्हणून लोकांचो एक मदीं एक संताप आसा. सो फुडले 6-7 म्हयन्यान जातले कामां अशें दिसता. मुख्यमंत्र्यान तर सांगत आनी मातशें सरकारान तर आपल्या जबाबदारीचेर तें करप. जरी कसलीच गोश्ट अशक्य ना कळ्ळें न्ही. आनी तें जातलें. कोणी तरी हांगा लक्ष घालपी आसतले ते अपॉयंट करतले आनी ती कामां करून घेतले. आनी सरकार विकास करीत आसा. फोंडेचो विकास त्या निमित्तान जातलो. सो मोगो पक्षान गेले कांय वर्सां पयलीं केतन भाटेकार फोंडें काम करताले. आतां हेजे मुखार मोगो पक्षाचें काम थंड जातलें काय सुरू जातलें परत? मोगो पक्षाचें काम चालूच आसा. मोगो पक्ष ह्या फावटी फूल स्विच रितेश नायका बरोबर हाविल्लो. कितें आनी रितेश नायक हो निश्चितूच निवडून येवपाच्या वाटेर आशिल्लो. पण हायकोर्टाच्या निकाला मध्ये
जावं शकलें ना. सो 27 आमी तुम्ही परत परत 27 तुम्ही युनायटेडली आमचें काम चालूच आसतलें हांगा मगो पक्षाचें. मगो पक्ष आपलें काम जें फोंड्यांत आसा तें काम चालू दवरतलो. युती कारण आसतली. युतीचें आनी उमेदवाराचें हें मागीर ठरतलें न्ही, तें आतां ठरूच शकना. तें इलेक्शना म्हयनोभर आसा म्हणल्यार सगळें फायनल जातलें. पण काम हें जावपाक जाय. सो मगो पक्ष काम करपाची जी लोकां मदीं जी उणीव आसतली ती मगो पक्ष निश्चितूच पुराय करतलो लोकांची ह्या 6 म्हयन्यांत. येस, थँक्यू. एमजीचो सीएम जावपाक 21 लागता. 21 मेंबर लागता आनी एमजी कडेन लोकांनी 21 दिले जाल्यार निश्चितूच जातलो तो. पण काय प्रॉब्लेम ना. एज ए 21 लागता. 21 पयलीं जायना. एज ए सिनियर आनी म्हणून लोक आज पिढ्या बदलत आसा. लोकांचे विचार बदलता. कितें लोकांचे विचार पण बदलता. कार्यकर्ते लोक नॅशनल लेवलाचेरूय पळयता, लोकल लेवलाचेरूय पळयता. आज चडशे कडेन भाजपा एक मोठ्यांतली मोठी भारतांत संघटना आसा. पूण कांय कार्यकर्ते आसात एमजीचे तांकां दिसता की सीएम दिसता खूब सगळ्यांक. नाही, अनुभवी आसा, सिनियर हय, आसा ह्या दिसता दृश्टिकोनांतल्यान. पूण तशें कांय ना. आमचे कडेन तर मगो पक्षा कडेन 21 निवडून हाडून दिले आमकां जाल्यार आमी खुबसो बदल घडयता. पण सीट वाडटले तुमचे फुडें हांवें म्हणजे सांगलें न्ही तुमकां तर सुदीन ढवळीकर मुख्यमंत्री जाय जाल्यार लोकांनी गोंयच्या लोकांनी 21 सीट मगो पक्षाक दिवचे. नाही, पण इतले सीट दवरतले तुमी काय म्हणटा? आमी कितलेंय दवरूं शकता. लोकांनी आमकां सांगल्यार आमी करूं शकता. तो कार्यकर्ते सांगल्यार दवरपाक शकता. आं? कार्यकर्ते सांगल्यार दवरपाक शकता. त्या प्रमाणे काम जावपाक जाय न्ही. मगो पक्षाचें कितें जालें मगो पक्षा फाटीं फुडत व्हेले. मोठे पक्ष आयले आनी मगो पक्षाचे आमदारां विकत व्हेले. आतां काँग्रेसच्या पक्षाचे व्हेले. पयलीं मगो पक्षाचे आमदार काँग्रेस व्हरतालो. आज काँग्रेसीचे आमदार बीजेपी व्हरता. कितें अशी परिस्थिती आयल्या. मगो पक्षा कडेन पयशांची खूब कमतरता आसा. मगो पक्षान राज्य केलें पूण पयसो केन्ना करूं ना. पयशांचेर नजर केन्ना दवरूं ना. कळ्ळें तुका. आनी लोकांच्या कामाचेर विकासाचेर नजर दवरिल्ली. आज प्रत्येक आमदार पळय तूं मगो पक्षाचो जावन गेलो तो कितलो श्रीमंत आहा तो. रोहिदास नायक पळय, शिरोडकार पळय, कोणूय पळय तशें कोणीच पयशे पयलीं करूं ना. आनी मगो पक्षा कडेन तेदी व्हडली तिजोरी आशिल्ल्यान आज मगो पक्ष आज राज्यच करतलो आशिल्लो. ओके.